संतोष बाब, तुम्ही आता उग्या पंचायतीचे माजी सरपंच झालेले, तर जेन्ना तुम्ही पळयता की एक पंचायतीक बायपास करून जे पळय व्हडले प्रोजेक्ट हाडटा, तुम्ही कशें कितें पळयता? पंचायतीक बायपास न्हू, पंचायत लोकांक बायपास करता. हय, पंचायत लोकांक बायपास करता. आतां म्हणल्यार तुमी आतांच आमगे उपेंद्र बाबान सांगलें की आमी गांवच्यान एक लिडर तयार करतात की आपल्या गांवचो डेव्हलपमेंट करपाक किंवा गांवची कसल्या सुखदुखा खातीर. पूण आयज जे गांवचे लोक हे पळय हांगा वता तळमळटात, पूण हांगचे गांवचे प्रतिनिधी ना हांगा. तेणे लोकांक सगळ्या वाऱ्या विकलेले आसा. आनी आयज जी असली जर इतली मोठी गरज, इतली जी पळय हें जाता, घटना घडटा, त्या वेळाचेर लोकांचे कडेन डिस्कशन जावपाक जाय बाबा अशें अशें आसा. आनी डिस्कशनूच न्हू, थंयच्यान तेणी विरोध करपाक जाय की कित्याक आमकां तो हानिकारक जातलो हें सांगूंक जाय. पूण तेच लोकांक सांगता खंय कितें, हे लोकांक बऱ्या पडटलें, लोकांक उदक मेळटलें. मुगळकारांक आनी वाठारकारांक जावं मिराबाकारांक ह्या लोकांक पिवपा उदकाक आजून प्रश्न ना. प्रश्न आहा कोणा तरी तेवटेच्यान खंयच्यान तरी कंपनीक, तोय बी लोकांक प्रश्न ना. कंपनीक आसा, बिल्डर लोकांक आसा, मागीर UP बिहार हे लोक आनी मोठे मोठे बंगले जावं इंडस्ट्री कितें केल्या पळय तांकां. आमच्या बऱ्या खातीर न्हू हें, आमकां पिवपा खातीर उदका खातीर कोण त्रास हें करनात, कळ्ळें न्हू. ना जाल्यार ते आमकां सांगता आसले बाबा तुमकां उदक कमी पडटा म्हणून आमी हें करता अशें म्हणून. पूण पंचायतीन आनी जे लोकप्रतिनिधी आसात ते हे लोकप्रतिनिधी आयज कितें जाला, कोविडा सारक्यो जे भरमसाट पयशे मोडले जाय त्याचें ऑडिटेशन जायना. ह्या न्हंयची पुलापनाक जावं न्हंयची उदकाचे पोंदाक जे पयशे जातला 280 कितें CR म्हणटा ते खरेंच खर्च कितलो जातलो तो आमकां खबर ना. कित्याक ते उदकां पळयना पयशे, ते सगळे मालामाल जावपाचे. म्हणजे हें तांकां स्वप्न पडटा, रातचें स्वप्न पडटात की इतलो हो बंदार बांदला, इतलें आमकां हें मेळटलें. एक पिडये भितर आमी 10-25 पिडयाक आमी पूण सांगता, कोविडान एक एग्जाम्पल दिल्लें आसा की हांगा पयसो जावं मोठेपण राजा कांयच ना. ज्या राजा त्या दिसा कोविडा दिसाक भिवून रावताले. भिवून म्हणजे अशें कितें, थंय दाराक कोण येयले जाल्यार सुद्दां अशें करताले. आयज ते थोड्या दिसा हें जालें, विसरले परत. म्हणजे आतां ते कितें म्हणटा हांव मुखार दिसो कायदा, पूण ना. ही एक एग्जाम्पल दिली, एक ट्रायल दिली कोविडान. आनी आजुनूय ह्या लोकांक हें करपाचें जें पळय आसा ते मुखार आनी हें जातलें. अशी जर ह्यो ज्यो न्हंय जर हें करून जर डिस्ट्रक्शन केलें जायत न्हू जाल्यार कितें कारण ही जुवारी न्हंय आहा ती सुंदर म्हणजे इतली सुंदर की आमी एक वेळ 2 वेळ जेवना जाल्यार सुद्दां आमकां ह्या न्हंयची वासानूच म्हणजे एनवायरमेंटानूच पोट भरपा सारकी ही सुंदर. कित्याक आयज तुमी तुगेले कोलवा हे जे पळय बीच लेवल आसा, एरिया आसा थंय मेनटेन करतात. पूण ह्यो न्हंय ज्यो आसात आयज सिजना आमी पळयता एप्रील मे जुना सुमार लोक थंयच्यान तुगेले बॉम्बे सुद्दां येतात, वास्कोच्यान हांगा न्हावपा येता. आतां बीच लोकांक बेजार जाल्यात. ह्यो मेनटेन करा, ह्यो हें करात आनी ह्या लोकांक रोजगार दियात. तुमी हेच हांगा बंदार बांदून तेंगे सायडीच्यो जमनी आसलेल्यो त्यो पाड घालपाक पळयनाकात. तें करून तुमकां श्राप लागतलो. आनी हे देवात आमगेले पळय देवळा कडेन पळय हांगा मारू आसा, आमचो थंय संगमेश्वर आसा. संगमेश्वरा सांग तुमकां, हांगच्यान 2 ते 2.5 किलोमिटर सांग्यार संगमेश्वरा 3 न्हंयच्यो साळावली, मागीर आंबडे आनी ही आमगेली पयण्याची. हांगा देवूळ आसा, तुमी पळयलां आसतलें. आज फाल्यां 15 तारखेर शिवरात्री महाशिवरात्री जाता आनी 4 ते 4:30 सुमार सुक्ती मेळटा. त्याच वेळाचेर थंय देवळाक लिंग आसा, त्याच वेळाचेर थंय पुजा करपाक मेळटा. महाशिवरात्री सेलेब्रेट करपाक मेळटा, सत्यनारायणाची पुजा करपाक मेळटा. आनी हो जर बंदार बांदलो जायत ती पावसा एकदां बुडटालो, पूण आतां हें कायमची गिमाक जे सप्टेंबर पावस काबार जातलो तेन्नाच्यान ते जून परत केन्ना जाता पळय तेन्ना म्हणल्यार बुडत रावपाचें. आनी तें बुडोन रावलें आनी मागीर मुखावयल्यान पावस येयलो मागीर आमी बुडपाचे. मागीर गांवचे लोक आसा पळय, कित्याक बंदार हांगा बांदलेलो आसता, हांगा आसतना आमगे भाटांक उदक पावता आनी आतां तेज्या वयर येयलें म्हणटकीर आमगे घर बुडपाची. तर तुमी आमकां हें बुसकळून मारपाची लोकांची तयारी. तुमी म्हणटा ते कुर्डी पळय तें हें जाता की एका वर्सान एकेच पावटी दिसती पडटा सोमेश्वर. हय, तो सोमेश्वर एक बुडला कारण त्या लोकांक थंय आतां राती हांव भजनाक गेल्लो वाड्या. ताका हांवें विचारलें हें उदक तुमगेलें, म्हागेलो फ्रेंड तो, उदक पिल्लें आमी बरें जातलें. कित्याक म्हणपालो की डेमा उदक आमी पिता, ब्लिचींग पावडर जावं हेजें घातलें. तुमी सद्याक म्हणल्यार हांगा तुमकां त्रासां हाडून उडयल्या सरकारान दोंगराचेर, पूण तरी म्हणल्यार तुमकां म्हणल्यार उदक बरें मेळटा. लोकांक तुमी उदक दिलें, तुमी हांगा त्रासां पडल्या पूण उदक बरें खातात. इतलें बाकी तें नाल्यार तिणें आपल्या सगळें सॅक्रिफाय केल्या, म्हणजे सगळे लोकांक दान दिल्या, गोंयकारां सगळ्यांक दिलें आनी ते त्रासां पडले. फाल्यां अशें जातलें खंय तें म्हैसाळ न्हू, म्हैसाळच्या लोकांक जावं त्या फॅक्टरीक उदक आमी दितले आनी आमी आमच्या नामनेशीनान जातले.
आमी आज्या पंजान जे आमगेले कितें रचून दवरले की आमी ताका नालायक ठरतले आयज विरोध करना जाल्यार. आयज हांव सांगता जे लोक जे पळय हांगा येवच्यो ना ह्या स्ट्रायकाक जो कोण हातभार लावचो ना ते नालायक म्हणटा हांव. कारण ह्या जमनीचेर ह्या गांवाक जमोन जगोन शिकोन हे जे पळय जाल्या ते ब्रूत म्हणटा हांव. आदले लोक शिकलेले नाशिल्ले, आतां बरेच लोक शिकल्या, तरी पूण सरकार अशे आतां प्रोजेक्ट हाडटा आनी ताच्या फाटल्यान कितें कितें वेगळी वेगळी कारणां सांगता. कितें दिसता तुमकां लोकांक पिशान काडटा? फाटली लोकांच्या वेळार जर अशें जालेलें जायत न्हू तांकां गांवांक लोक बडयता आसले. आयज हे बडयतले म्हणून लोकांनी ह्या हेंच्यांनी कितें केलें खबर आहा? आतां मिराबागा समज एक गांव आसलो पयलीं म्हाका खबर आहा न्हू, आमी मिराबाग फोयणे मुगोळी म्हारांगण तारीपंटो सगळे एक लग्न जालें जाल्यार मिराबागाच्या ओळीपण वाडटाले ह्या 8 गांवांक. हे घर चुकपा जायना आसलें. त्या वेळाचेर समज जर अशें येयल्लें ह्या 8 गांव सगळे जाणटेले येवन हेंकां धांवण घालताले. आयज कितें केलां? तूं इलेक्शन येयलें तूं 12 जालें मरे तुका जॉब दितलो, तूं फाटीं चल. ताका म्हणटा तुगेली चेडूं कितली 10वी शिकता आनी 2 वर्सांनी जॉब दित मरे. ते फाटल्या म्हणटा आगे तुका 5,000 दिल्या. अशें करून सगळ्या फोडल्यात सोडल्यात. डिवायड अँड रूल म्हणटा आमी पयलीं म्हणटाले ब्रिटिशान हाडलेले म्हणटा. ब्रिटीश आनी पोर्तुगीज पुरवडले. पण हे न्हू हेंची कर्म जीब कितें आसा न्हू ती तोंडान ही बायलो बिलबी सगळे उलोवपाची न्हू. हेंची कर्म हेंची कर्म पळय आसा ही उलोवपाची न्हू. आनीक प्रत्येका दिसा महाभारताक गितेचेर सांगलेलें आहा तितलो जातकच ताका मोज मारतात. तुमी म्हणलेलें तशें तांकां सत्तेचो माज मारलेलो आहा. तांकां मुखार कांयच दिना. कितलेंय सांगलें. एक जाणटो एक मोगी आसता, एक चेडोन चेडूं मोग करता, बाय आवय जावं भुरगीं सोयरीं भयणी सगळीं सांगता बाबा तो भुरगो किंवा चेडूं तें बरें ना रे पळय जावचें ना तें जावचें ना. त्या हितू इतली पिशी जाल्ले आसतात ते मुखार दोगां त्या बाबड्या. पण लग्न जाता आनी 1 म्हयन्यान सगळे संवसार काबार जाता. मागीर ताका सटक जाता अरे आपणें आवयले आयकपाचें, आत्याले आयकोपाचें, भावाले आयकोपाचें. अशी हेंकां आतां सकयल उडयले शिवाय हेंकां स्वप्न पडचें ना की आमी वाट लायले आमी चुकले म्हणून. 4 दीस रावले जाल्यार आनी 4 दोनी 8 करून खाता आसले. आतां 8 बरोबर खावपाक जाता ते 8 मेळचे ना तांकां. हांगा जमीन दाखोवची पडटली.